आनी आमकां हांगा एक न्यूज मेळ्ळी की हांगा तो बॉम्ब आमकां डिटेक्ट जाला म्हणून. सो आमी जेन्ना हांगा विजीट केली तेन्ना पळयलें की उदकान तो जीव आशिल्लो. सो आमी बॉम्ब आसा तो सद्या कॅप्चर केला. तशेंच हांगा बाकीचे लोकल्सांक विचारलें तेन्ना विचारलें की इने हेल्थाचे कितें इश्यूज आसा जाल्यार सद्या तरी कोणाक लूज मोशन फिवर किंवा बाकीचे दुयेंस तशें कांय ना. बाकीचे आनी आसपास जे उदक आशिल्लें पळय न्ही तितून तरी आमकां हानी जीव तितून मेळूना. आमी आतां आमची ANM आसा ती फूल एरिया आसा पळय न्ही ती विजीट करतली. तशेंच आमी लोकांक अपील केला की बाकीचे खंय तांकां आढळटा जाल्यार ते आमकां इन्फॉर्म करचे. हेल्थ ऑफिसर PHC फोंडाक इन्फॉर्म करचे. तशेंच कितें इलनेस आसा कोणाकूय समज ताप येता लूज मोशन जाता किंवा पोटान दुखता अशें कितें आसत जाल्यार बेगींतल्या बेगीन येवन ID हॉस्पिटलान मेळून आपले आरोग्याची तपासणी करून घेवची. तशीच आमची ANMs आसा आमचे फील्ड वर्कर्स आसात ती हांगसरली फूल एरिया विजीट करून पळयतली. म्हणजे हांगा खंय गटार्स आसा किंवा हांगा आमचे हाय रिस्क पॉप्युलेशनूय आसा फाटल्यान स्लम एरिया आसा थंय विजीट करून आनी कशे दुयेंसी आसा जाल्यार चेक करतात. एका मनशा पासून दुसऱ्या मनशान आमकां आमचे स्टूल सॅम्पल्स आसता पळय न्ही फूड एंड वॉटरांतल्यान ट्रान्समीट जाता. सो आमी लोकांक अपील करता की ते आमचे उदक गरम करून पिवचे. तशेंच ओपन डेफिकेशन समज हांगा कितें आसा जाल्यार ते करचे न्ही आनी आमच्या हेल्थ स्टाफाक कॉर्डिनेट करचे.